टर्मिटोमायसीस आयरिजस म्हणटा ताजी ही आतां बुड्डावन हाडल्या आतां ही 10 रुपया. हाजें वजन 1.5 ग्रॅम आसतलें. 1.5 ग्रामाक आमी 10 रुपया दिवपाचे. हातून आसता 90% उदक, म्हणजे 1.5 ग्रामाचे जाले 150 मिलीग्रॅम. 150 मिलीग्रामाक आमी 10 रुपया दिता सॉलीड मॅटर. आनी ते रुचीन आमी खातात. म्हणजे हांवूय खातलो, हातून दुबाव ना. पूण म्हाका सामकें म्हणजे सांगचें पडटा की आज अशेंच पद्दतीन जर कांयच निसर्गान फाटल्यान कोणूच विचारना. घेता तो हांव विचारना, कित्याक कोणाक विचारतलो. विकता ते दुसरेच आसता आनी हाडटा ते आनी तांकां दिता ते दुसरेच आसता आनी ते खंयच आपलें तोंड दाखयनात. तांकां कितलेय शिकयले, पेपरार आमी न्यूजपेपर आर्टिकल्स, व्हिडियो काडले, सोशल मिडिया, प्रेस नोट काडले, कांयच परिणाम जायना. उलट बरेच लोक अशे आसात की ते म्हणटात खायत खायत कांय जावपाचें ना, खायत खायत खूब कांय जावपाचें ना, खूब आसात ती कितलीय मेळटली. तशें नासता तें, कित्याक जाती वेगवेगळ्यो आसता आनी ह्या सगळ्या हांकां ती ओळखूंक कळना.